पण सांगता असताना इतलेच सांगता आहे, मडगाव युवा मोर्चान प्रत्येक क्षेत्रान वचपाचे, ह्या टेनोवराक म्हणजे प्रत्येक क्षेत्रान वचपाचे प्रयत्न केला. तो जावं सामाजिक क्षेत्र जावं, तो जावं कलेच्या दृश्टीन क्षेत्र जावं, तो जावं कलाकारांक वाव दिवपाचो जावं, किंवा खंय खंयच्याय क्षणाक कोणाकूय खंयच्याय जनतेक कितेंय आसलें तरी तांची समस्या आयकून घेवप, तांचेर तोडगो काडप, इतले पुरते न्ही. तर प्रत्येक समाजातल्या प्रत्येक प्रोग्रामाक आमी प्रत्येक विशयाक हात घालपाचो प्रयत्न केला. कितपत आमी तातूंत पास जाल्या किंवा नापास जाल्या हे घडये जनता थारायतली. पण घडये हांव ह्या दामबाबाच्या मडगांव हे मठग्रामा हातून आज सांगता की मडगांव युवा मोर्चा हो गेल्ल्या 3 वर्सांक गेल्ल्या कितीसेक वर्गांक इतलो जागृत आसा. आनी सर हांव तुमकां सांगता की मडगांव युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते अशे आसात जे हरशीं घडये दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएंसीन तांकां फक्त ओपोजिशना कडेन सामनो करचो आसतलो, पण आमकां हांगा खूब जाणां कडेन सामनो करचो पडटा. तरी आसतना आमचे मडगांवचे युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते इतले स्ट्रोंग आसात की ते आजुनी खंयच्याय कामाक तोडो दिवपाक तयार आसता. सर सांगपाचे म्हटल्यार इतलेच की आज तुमी उपमुख्यमंत्री आसात, पण आमचे युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते जर तर खंयचेय काम घेवन तुमच्या कडेन आयले, केन्नाय आयले, जाल्यार तुमचो ताचेर सदांच आशिर्वाद दवरचो आनी तुमचो तुमी तांचो सदांच हात दिवचो, इतलेंच मागता तुमचे कडेन. आनी हांगा येयल्ले प्रत्येक मनशाक हांव मनकाळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा. मनकाळजांतल्यान देव बरें करूं. आयचे वक्ती पळोवपाक म्हाका संदी मेळ्ळी. आयज आमचे भुरगे कलाकार जे आसात एका परस एक आसात. पारंपारीक आरती म्हणटा ते जालेच, आतां काही प्रमाणांत स्वता त्या जे दैवत आसता, कुळदैवत आसता, ग्रामदैवत आसता, तांचेर घडोवन बरोवन स्वता आरती म्हणटात. बोरी हे भुरग्यांक स्वता त्याच केल्ले आसा आनी खूब कडेन असो प्रकार घडटा. म्हळ्यार खऱ्या अर्थांनी हांव आमच्या युवा मोर्चाच्या अध्यक्षान तेच्या एन्टायर टिमीक परवी दिता की तेमी आतां येवकाराचे उलोवप करता आसतना बाब केतालो उल्लेख केलो, सगळे फिल्डां भितर ते कार्य करूंक सोदतात. आनी कार्य करता आसतना कोणाचें सहकार्य आसा न आसा हें पळयत आसतना फुडें सरतात, हें खरें धाडसी कार्य अशें आसपाक जाय. युवा पिढीचें काम हें अशें आसपाक जाय. बरें काम करता आसतना सगळीं सगळे जाण पाठ म्हणजे प्रोत्साहन दितले अशें ना, कांय कडेन वेगळे पद्दतीन उलोवपी लोक आसतात, पूण बरें काम करता आसतना कसलीच कदर करनासतना फुडें वचपाक जाय हें हांव ह्या विचाराचो. आनी वचपाक जाय बरें तें बरें आसता. तुमी सगळे करपाक जेन्ना म्हाका तुमचे उलयता सुद्दां खुबशे कांय गजाली कळ्यो, खंय खंय फायट करचें पडटा, कितें करचें पडटा तें कळटा. एक म्हणल्यार 4 कळटात म्हणटकीर तें लक्षांत गेलें म्हजे, पूण तुमी निराश जावपाची गरज ना. हांव एकच म्हणटा की भुरग्यांक सुद्दां म्हणलें की म्हजो सहकार्य आसपाक जाय. हांव एकच म्हणटा गेलीं 22 वर्सां हांव एक राष्ट्रीय पक्षा भितर काम केलें. 22 वर्सांनी पयली फावटी 40 दीस पयली, आयज सारकी 40 दीस जाला म्हाका, 40 दीस पयली हांवें दुसऱ्या एक राष्ट्रीय पक्षाक हांवें प्रवेश केलो ज्या पक्षाक हांव आतां आसा. आनी म्हाका एक सांगपाचें म्हणल्यार ह्या 40 दिसां भितर जें कितें हांव शिकलो किंवां जें कितें म्हाका हें जाल्लें आसा, म्हाका दिसता की हांवें अनेक वर्सां वाया घातली पयलींची. कार्य करपाची हांव पद्दत पळयल्या. आयज सुद्दां हांवें म्हज्या मतदारसंघाक 3 पंचायतींनी 3 कार्यक्रम केले. 4 वरांचेर हांवें खोला म्हणटा पंचायतीक केलो, 5 वरांचेर मोरपिल्ला म्हणटा थंय, आनी 6 वरांचेर बारश्या हे म्हणजे तिनूय पंचायतींनी झाडां वाडपाचो कार्यक्रम तो, म्हणजे आमी दर पंचायत वाडटात. तिनूय कडेन हांवें उल्लेख केलो, लोकांक सांगलें. आनी तुमी आयकून जाणा आसतले की म्हज्या मतदारसंघांत म्हाका लोकांनी असो येवकार दिलो की म्हाका सगळे पंचायतींनी 8 नगरपालिका भितर आनी 8 पंचायतींनी आनी 1 नगरपालिका भितर असो येवकार म्हाका दिल्लो आसा. म्हजे जे कार्यकर्ते आसा, हांव म्हज्या कार्यकर्त्यांक गेली 22 वर्सां म्हजे बरोबर आसले कार्यकर्त्यांक की सगळ्यांकच हांवें डिसिजन घेताना सांगले अशें ना, हांव डायरेक्ट घेतलो डिसिजन घेतलें, पूण सगळ्यांनी म्हाका साथ दिली. तें म्हणलें की तुवें कितें केलां आसतलें तें बरें चिंतुनूय केलें आसतलें. आनी त्याच बरोबर जे भाजपाचे पयलींचे कार्यकर्ते आसले स्थानीक कार्यकर्ते तेमी सुद्दां म्हाका त्याच मोठ्या प्रमाणान येवकार दिलो. आनी असो ते दोनी एकठांय जाले शकता. आनी आयज आमचे एक बरी टीम वर्क कशी आसा. खऱ्या अर्थांनी जी अशी जावं जाय आशिल्लें म्हूण हांवें पयलींच म्हणलें की आमी खुबशे दीस हांवें वाया घातले, कित्याक थंय ज्या जाग्यार हांव आसलो थंय म्हाका ते चड तेजेर उलोवपाक नाका, पूण थंय
भितर आसतना खुबशी स्ट्रगल करपाक पडटा, खुबश्यो गजाली आसता, पूण वसत ते आसता तसले कांय गजाली. पूण जेन्ना आपलो ग्रोथ मायंडेड म्हणटा अशें विचारान फुडें वचत मनीस आनी बरी करपाची क्षमता घेवन वचत जाल्यार खंयचेच कितेंच जेन्ना तेका दारां म्हणटा अशें बंद उरनात. म्हणून म्हणटा तुमी जे धाडशी पावल मारतात, बरें कार्य करतात, तुमी एक आव्हान जें घेतलां की युवा पिढींनी फुडें सरपा जाय, काम करपा जाय, तुमी अशेंच रावा, अशेंच फुडें सरात. म्हजे सायडीनी सीएमाचो तुमकां पाठिंबा आसतलोच, पार्टीचो पाठिंबा आसतलोच, आनी तेज्या भायर हांव तुमकां उतर येता, म्हजो संपूर्ण पाठिंबो तुमकां आसतलो. कसलेय कार्य कितेंय सांगात तुमी म्हाका आसतलो.